प्रकाशनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांवें जुवांवान स्वर्गार्थान म्हजे लागीं एक ताळो नव्यान अशें उलयतालो तो आयकलो. वच आनी सोमदिराचेर आनी पृथ्वीचेर उबो आसा त्या दुताच्या हातान उक्तो कवळो आसा तो घे. त्या दुताशी वचून कवळो म्हाका दी म्हूण हांवें ताचे कडेन मागलें. ताणें म्हाका म्हणलें, घे आनी खा. तुज्या पोटांत तो आंबोट करतलो, पूण तुज्या तोंडांत तो गोड गोड मोव जातलो. दुताच्या हातांतलो हांवें कवळो घेतलो आनी खेलो, आनी तो म्हज्या तोंडांत गोड गोड मोव लागलो. पूण तो गिळ्ळ्या उपरांत पोटांत आंबोट आंबोट जालें. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, आनीक एक पावटी तुवें जायत्या पोरसां, देसां, भासां आनी पातशां विशीं संदेश दिवंक जाय. देवाचें उतर. आमचो जबाब. तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. सगळी धन क्रेस्तकाय मेळ्ळोले परी तुज्या कायद्यांच्या मार्गार हांव संतोशी जालां. तुजे निवाडे म्हजो संतोश. तुजे कायदे म्हाका बूद दितात. जबाब. तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. संवसारांतल्या रुपया भांगारा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयल्ली समूर. तोंडांत गोड गोड मोवा परस अदीक रुचीक तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. जबाब. तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. तुजी खुशी म्हळ्यार सासणाचें दायज, तीच म्हज्या काळजाचो संतोश. तुज्या आज्ञांक आशेवन आशेवन खोर्शेता म्हजें पोटें. तोंड जाता उक्तें. जबाब. तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. उद्गार. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात, आनी हांव तांकां वळखतां, आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात, म्हणटा सोमी. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू देव मंदिरांत भितर सरून थंय विकतल्यांक अशें म्हणून भायर घालूंक लागलो. म्हजें घर मागण्यांचें घर अशें बरयलेलें आसा, पूण तुमी तें चोरांची ढोल केल्या. आनी दिसपट्टो देव मंदिरांत शिकयता आसलो. मुखेल याजनीक, शास्त्री आनी परजेचे वडील ताचो नाश करूंक सोदताले, पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजनासलें, कित्याक लोक ताची उतरां आयकूंक भुल्लोलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.